Hello friends, welcome to Bipi's Wonderland. आणि हांव म्हज्या फॅनान नॉर्मल आनी सिजेरियना वरवीं घेवन येयला व्हिडिओ हो. सो म्हगेलें म्हण तूं सिजेरियन जाल्लें बेबी. सो आतां जाणा हो तुमकां युजफूल जातलो म्हणून व्हिडिओ. सो म्हगे व्हिडिओ फुल्ली वॉच कराय, लायक कराय म्हाका, मातशें सबस्क्रायब कराय म्हाका. आनी म्हगे आनी काय व्हिडिओ येताय तेय बीन चोय मातशें. आनी नॉर्मल डिलिव्हरी तुमगेली बॉडी मोव कम्फर्टेबल आहोता. जे तुमी काम कोताय तुमकां कितें मूव जावपा बी तितू पेन जायना ना म्हणून तुमकां तुमगेलें ड्रायव करपा जाता, कार चलोवपा जाता, बायक चलोवपा जाता. सो तुज्यान कुकींग करपा जाता. सो रोखडें 1-2-3 दिसांनी. सो तुगे सगळें नॉर्मल आहोता. तुगे नॉर्मल डिलिव्हरी तुका पेन आसना तितूलो. फस्टूच तुगे स्टार्टींग डिलिव्हरी जाता तेन्ना तुका जायते त्रास पडटाय, पूण मागीर तुका त्रास आसनाय. हे नॉर्मल डिलिव्हरी हांव म्हगे वजन सांगता. पूण सिजेरियनान तुका जायतो कास्तीक आसता. सिजेरियनान तुका एक दीस तुज्या न्हिदोन थिंगा हॉस्पिटलान बेडचेर रावपा पडटा. तुगे स्टिचीसां लागून तुका कास्तीक जाता. कित्याक एक टायम एका जाग्यार स्टिचीस तुमकां पेकनाय त्यो मातशें पस येता आनी तेशें कोन्न जायते हें आसताय कॅर घेवपा पडटा. जायते स्टिचीस आनी तुका तुज्यांनी बसपा जावं कितें कार चलोवपा तुज्यांनी जायना, तुगे बायक चलोवपा, कित्याक तुका थिंगा पेन जाता तुगे स्टिचीस सिजेरियन सी सेक्शन कॅर घेवपा पडटा चड तुगेलें. कित्याक ते डॉक्टर लेगीत सांगताय थिंगा तुमी जेन्ना मसाज कोताय आमगे म्हणटा गोंया आमगे बेबी जाल म्हटल्यार बेबी प्लस मायक आमी मसाज कोताय. कित्याक हांवें बीन कोरली. सो तांकां डॉक्टर सांगता स्पेशली तुमी स्टिचीजा पाटेन म्हळ्यार पोटा हाटेन तुमी करप ना, मसाज करप ना म्हूण. कित्याक तेजेर प्रेशर घालपा शिरीपण सो तूं चलता आसतना सकाळ चलपाचें, मागीर तुज्यान चड वगत खूब रावपा जायना, मागीर तुज्यान रांदूंक जायना. सो तुज्यान सकयल बसोंक जायना, ओडो घालपा जायना. सो तुगे जायते बरें ना हेका. पूण आफ्टर तुगेलें अमके दिसांनी तूं हील जाता आनी तुगे बरें जाता. सो तें कांय प्रॉब्लम ना, तें कांय भिवपा अशें ना सिजेरियन हेका. हांवूय आज पासून नॉर्मल जाला. सो फस्ट तुका तें मातशें प्रॉब्लम जाता कित्याक तूं भिता आनी तें सगलें. सो आतां आमी कॅर कितून घेवपाचें. नॉर्मलाकूय बीन आमकां जायते पाटी भशेन लागला सकयल थिंगा आमकां स्टिचीस पडटाय 1-2 कित्याक जेन्ना आमगेलें बेबी तोरी चड प्रेशरायज कोता आसतना भायर सोना तेका थिंगा कट घाताय आनी तेका थिंगा स्टिचीस पडटाय. सो समवॉट सेम स्टिचीस कोणाय पूण आमगेले. सो आतां ते स्टिचीसां कॅर कितून घेवपाचें. सो स्टिचीसां कॅर घेवपाचें कांय हें ना. डॉक्टर आमकां फस्टूच थिंगा हॉस्पिटलान भायर सरतना डिस्चार्ज जातना आमकां क्रीम दिता, एक ऑइंटमेंट दिता. तेका लावपाचें तुमी लावपाचें आनी तें हील जावपा लागून तेजे स्टिचीस पेकपा लागून. तेन्ना आमी हॉस्पिटलान भायर तेंकां एक वॉटरप्रूफ टेप मारलो आसता आमगे सिजेरियना हेका. सो तेका उदक लागपा शिरीपणा म्हणून एटलिस्ट फॉर 6 days ते मारलो आसता. 6 days म्हणल्यार तें हील जावपा जाय. कित्याक 7 स्किना पार्ट्स ते कट कोताय आनी ते बेबी थिंगसोन भायर काटाय. सो तेका लागून मातशें थिंगा कॅर घेवपा आसताय. सो तेका लागून ते फस्टू वॉटरप्रूफ टी टेप ते मानू धाडटाय थिंगसोन हॉस्पिटलांतसून. सो ते तुमी कॅर घेवपा आसताय. मागीर उपरांत 6 days उपरांत तुमी डॉक्टरा बरें चॅकअप करपा वचपा आसता. कित्याक ते चॅकअप इज इम्पॉर्टंट. कित्याक डॉक्टर तुका सांगता तुगे हील जालें वो हील जालें नाय तें कितें तुगे डॉक्टर सांगता त्या प्रमाणे तुवें थिंगा वचोन 6 days भितर 6 days आफ्टर डिलिव्हरी तुवें चॅकअप करपाचें. सो तुमी ते स्टिचीस जावं नॉर्मलाचे जावं हेजे सिजेरियनाचे हायजिनीक दवरपा जाय. कित्याक थिंगा कांय कितें चिकलाचें वा कितें आसपा शिरीपणा. सो तें हायजीन मातशें तुमगे आसूं जायें, क्लीन दवरपा जाय. सो जेन्ना आतां डिलिव्हरी जाली सो तुमगेलें सिजेरियन जावं नॉर्मल जावं तुमगेलें फिडींग पोजिशन आसूं जाय बेबीकेन. सो फिडींग करतना तुवें हाटल्यान एशें कोन्न तेकोन बसपाचें प्लस बेबी एशें कोन्न दवरपाचें आनी एक सायडीन दोन तुमी फीड करपाचें. एशें कोन्न बेंड जावन तुमी फीड करपा शिरीपणा. कित्याक तुमी सगलो प्रेशर बेबीचेर घालपा पडना. तें तुका हाल्या मागीर लेटर ऑन तुका बॅक प्रॉब्लम जावपा शकता. सो तेका लागून तुमगेले फिडींग पिलो लेगीत तुमी घेयल्या कोता येता. जायते ऑर्डरी हेजेर मिशोचेर जावं फ्लिपकार्टाचेर मेळटाय. सो तुका कम्फर्टेबल तुवें रावन तुवें बेबी फीड करपाचें जें तुका कम्फर्टेबल आसता ते भाशेन. आफ्टर फिडींग जालें म्हणटरी तुमी एक्सरसायज करपा जाता. डॉक्टर थिंगा डिस्चार्ज दिता तेदोना आनी तूं 6 days उपरांत गेले तेदोना लेगीत एक्सरसायजी खबर सांगता. एक्सरसायज इज इम्पॉर्टंट फॉर नॉर्मल ऑल्सो एंड फॉर सिजेरियन ऑल्सो. सो
तुमी एक्सरसाइज करपाक जाय आफ्टर फिडींग, कित्याक मान दुखोन येता आनी हात स्क्रॅच करपा लागून तें सगळें तुमी फिडींग एक्सरसाइज तुमी ऑनलायन लेगीत करता जाल्यार तुमकां मेळटलो. डॉक्टरान तुमकां सांगिल्लें ना जाल्यार लेगीत एक्सरसाइजीस करपाक एक 5 मिनटां लेगीत तुमी एक्सरसाइज करूंक जायी. तुगे बॉडी रिलीफ मेळपा, सर्क्युलेशन मेळपा, पेन रिलीफ जावपा. जेन्ना जायते प्रॉब्लम जाता ब्रेस्ट फिडींग करता तेन्ना अर्दो जाणांगे दूद येना, सो तुमी हें फस्टू कॅरी करपाचें ब्रेस्ट पंप येता तो. सो जेन्ना तुमगेलें ब्रेस्ट फीड तुगे तोरी तेका ओडूंक जायना जाल्यार जायते फीड तेका कास्तीक जाता, कित्याक ती क्रँकी जाताय, ती रोटाय आनी तेंकां फीड तो फ्लो येना जाल्यार ती बेजार जाताय, कित्याक तेंकां फस्टू बेबी म्हणटा तेंकां जायतो फ्लो येवपाक आफ्टर 2 आवर्सांनी तेंकां 3 आवर्सांनी तेंकां फीड करपा इज इम्पॉर्टंट आसा. रातीको ती चड हें आसताय, पूण तेका लागून तो ब्रेस्ट फीड तुवें तर पयलीं तुगेले पंप करून तें ब्रेस्ट फीड तुवें पंप करून पयलीं फिडरा घालून दवर जाल्यार तुमकां गरजेचें पडटलें रातीकून तेन्ना जेन्ना तें उठोता तेका फ्लो सारकें मेळना जाल्यार तुज्यान तें जावपा जाता. सो तुमगेलें नेक्स्ट थिंग पांय सुजताय. आमगेले पयलीं बी सुजताय प्रेग्नंट आसतना, पूण मागीर बी चड सुजताय, कित्याक आमकां जायते संवय आसा. म्हाका बी जायते फावटी जाल्लें की सगलें काम आपुणूय करपाचें अशें दिसता, कित्याक दुसरें सारकें कोन्ना आनी तें सगलें मेंटली हें आसा ट्रॉमा येसो. सो तेका लागून तें सगळें हिंगा थिंगा भोंवता आसतना रेस्ट घेवपा टायम मेळना, तेका लागून पांय बी सुजताय, उबरां जावन उठताय चड गो. सो सुजताय पांय, सो स्वेलिंग जाताय. सो तुगे स्वेलिंग जाता तेन्ना तुवें तुगेले बायल म्हूण तूं मसाज करपा जाता, तेका मातशें चड गो तुज्यान पांयां मसाज करपा लावपा जाता, हाटी मसाज करपा लावपा जाता तुज्यान पेन जाता तेदोना. आनी तुमच्यांनी मेन थिंग तूं बेड न्हिदताय तेदोना पांये वयर कोन्न तुमच्यांनी न्हिदोवता, कित्याक तो फ्लो आसता मातशें देंवपा लागून आनी तेजेर मागीर तुमगेलें स्वेलिंग देंवता. सो हें तुमी जायतें उदक पिवपा जायें. सो ब्रेस्ट फिडींग मादर्सांनी जायतें उदक पिवपा जायें, कित्याक आमगे स्कॅनिंग डॉक्टरांनी बीन सांगिल्लें, हांव स्कॅनिंगा थिंगा हांव काम करतालें, सो स्कॅनिंग डॉक्टरान सांगिल्लें तें मेन थिंग की उदक आमी चड पिवपा जायें. पयलीं बीन उदक पिवपा जायें फीड करचें न्हू पयलीं, प्लस फीड करून जाल म्हणटरी बीन उदक पिवपा जायें. सो ऑलमोस्ट आमी दिसाक 3 लिटर उदक पिवपा जायें आफ्टर फीड कोल म्हणटरी, प्लस फीड करचें पयलीं बी तुम आख्खें उदक पिवपा जायें, म्हळ्यार गरम एक फ्लास्कान तुमच्यांनी बॉयल वॉटर घालून दवरपा जाता आनी मिक्सिंग करून तुमच्यांनी पिवपा जाता. हांव बी तशें करतालें, कित्याक वॉटर इज मेन थिंग. सिजेरियना हेका मातशें तेंगे प्रॉब्लम आसा, कित्याक चड तेलां खावपा जायना आनी अमकें खावपा जाता. पूण तुमगेलें तुमी डॉक्टरा कडेन कन्फर्म कराय कितें खावपा तें, आनी त्या प्रमाणें तुमी खावपाचें. जाता त्या प्रमाणे म्हगे डॉक्टरान म्हणटा सांगलें म्हाका सगलें आहा म्हूण. सो हांव सगलें खातालें, पूण फकत मातशें तें पेको जाय म्हूण मातशें हांवें तेलां खावपा एवॉयड करिल्लें. प्लस जायतीं जाण सांगताय ते चणे आनी हें तें खावपा शिरीपणा, कित्याक ते गॅसी प्रॉब्लम आमकां जाता जाल्यार ते बेबीजांकूय बीन गॅसी प्रॉब्लम जाता ब्रेस्ट फिडींगा हेका. सो तुमी जें कितें खाताय तेदोना मातशें कॅर घेवपा जाय, कित्याक तुमगे दुदा वरवींसून बेबी हें जाता, सो तें प्रॉब्लम जाता मातशें. पूण सगलें जायना तें तुमी डॉक्टराक कन्फर्म करपा जाय. बेबी डॉक्टरा बरें करून आनी तुगेलें बी डॉक्टरा बरें तुवें कन्फर्म करपाचें कितें खावपाचें, बेबी कितें प्रॉब्लम जातलें कितें प्रॉब्लम जावपा ना तें. इदर तुमी सगलें खावपा जाता, तुमी चिकन जावं तुमगेलें डेरी प्रॉडक्ट्स, हें मिल्क पिवपाचें इज इम्पॉर्टंट. तुमकां मॉर्निंग मिल्क पिवपा जाय, इदर रातीकून नाल्यार मॉर्निंग मिल्क इज इम्पॉर्टंट. प्लस वेजिटेबल ग्रीन वेजिटेबल तुमकां इम्पॉर्टंट आसताय. मागीर ड्राय फ्रूट तुमी सगलें खावपा जाय, कित्याक मामी हेल्दी आसा तितलें तुगे बेबी बीन हेल्दी आसा. मामी कितें खाता तेजेर तेंगे दूदूय बीन जाता, दूद जाता तितलेंच तुमी गुगलाचेर सर्च करून वा डॉक्टर सांगो तेका हें करून तुमी प्रिफर करून तुमी बरोवन दवरून तुमी खावपा जाय. वेजिटेबल इज इम्पॉर्टंट, उदक एक इम्पॉर्टंट, मागीर दूद एक इम्पॉर्टंट खावपाचें. तुवें जेवपा जाय. एक मॉर्निंग च्या पिल जाल्यार मागीर मिडल तुवें स्नॅक्स कितें तरी खावपा जाय. प्लस जेवणा कडेन तुगेलें फीश जावं मीट जावं मागीर वेजिटेबल फ्रुट्स खावपाचे. सो ओट्स पॉरीज, सो तें सगलें जें कितें इम्पॉर्टंट आसा तें मेथी पेज, आमी म्हूण तूं मेथी पेज हांवें जायतें खायिल्लें, कित्याक मगे पेको जाय म्हूण. प्लजान तें गोण्या तिजान इज इम्पॉर्टंट, तेजेर रोखडें पेकोन येताय स्टिचीस आसताय ते. सो हांवें गोण्या तिजान प्लस रवा, मोटे रवो येता बारीक रवो येता. सो म्हगे फ्रेंडान तें हें कोल्लें म्हाका सजेस्ट की मोटे रवो इज तो बरें एक मिल्क दूद मिक्स करून तें रवो कोताय तो. प्लस तो घोट म्हूण आमकां आनी तेजेर दूदूय बीन येता. मेन थिंग आमगे दूद जावपाचें पॉरीचेर बीन दूद जाता आनी नुस्त्याय बीन येता बाळे म्हणटाय ते, सो तेजेर बीन दूद जाता आमकां. सो जायते प्रोडक्ट्स आहाय तो तुवें खायत रावपाचें, तो तें भिवपा न्हू तुवें स्लीम जावपा ऑटोमॅटिकली मागीर स्लीम जाताय तें. सो पयलीं तुवें खावपाचें, कित्याक तुका तुगे बेबी तुवें कॅर घेवपा आसता. सो तुवें फीट आनी फायन रावपाचें. प्लस आतां
जेवपा खावपाचें जालें. सो आतां तुवें रेस्ट घेवपाचें. जेन्ना बेबी न्हिदता तेन्ना तुवें बी न्हिदपाचें, रेस्ट घेवपाचें, कित्याक रेस्ट इज इम्पॉर्टंट. रेस्ट दितलें आतां तितलें तुगेलें मिल्कूय बीन जाता आनी तुका रेस्टाचेर तुगे फ्लोय बीन बरो येता मिल्काचो. सो तुवें जें तितलें तूं रेस्ट घेता तुकाय बीन बरें, बेबीकूय बरें. तुमकां तरी जें येना, म्हाकाय बी जितले पायटी तें करता जें येना जाल्यार पूण तुमच्यांनी आडपण दोळे धांपून तुमच्यांनी रिलॅक्स जावपा जाता मातशें. कित्याक गरम खावपाचें, थंड म्हणटा तें तुमच्यान खावपा येना. कित्याक तुमकां म्हळ्यार गरम तुम खाता तितलें बेबीकूय बी वॉर्म मेळटा. कित्याक सो तुमी गरमूय खावपा जायें, गरम थंड खावपा शिरीपणा. सो सगळें जें कितें तूं खाता सो तें तुमी गरम खावपा जाय. आनी फॉर गॅसी प्रॉब्लमा लागून तुमी जिरें, एजवायन तुमच्यान कितें खावपा जाता. म्हाका म्हणटा केन्ना गॅसी प्रॉब्लम जावं ना, पूण तुमकां तो तशें करून जाता जाल्यार जायते रेमेडीज येताय गुगलाचेर विचारपाचें. तुमकां जर गॅसी प्रॉब्लम जाता जाल्यार तुमी कितें कितें करपाचें. पूण होम मेड रेमेडीज बीन आसताय. तुमी जिरा खावपा जाता, बडिशोपा हेजें. सो तें गॅसी प्रॉब्लम आसा तें वचपाक, कित्याक चड गॅसी प्रॉब्लम जाल्यार तुगे बेबीकूय बी तें गॅसी प्रॉब्लम जावपाक शकता आनी तेकाय क्रँकी जावन तें कास्तीक जाता. सो तुमी हें मातशें चोवपाचें. ओके. आनी द लास्ट थिंग, डॉक्टर आमकां सदांच प्रिफर करता की आमी विटामिन्स कंटिन्यू करपाच्यो, जे डॉक्टर बरोवन दिता. आयनाच्यो, कॅल्शियम डीयाच्यो आनी पावडराचो बीन डॉक्टर आमकां प्रेग्नन्सी पयलीं बीन ह्यो टॅबलेट आमगेल्यो कंटिन्यू आसा. आनी उपरांत टॅबलेट प्रेग्नन्सी जाल म्हणटरी बीन आमी कंटिन्यू दवरपा जायो ह्यो सगळ्यो टॅबलेट्यो. कित्याक आमकांय बीन ब्रेस्ट फीड कोताय म्हणटरी आनी आमकांय बीन डिलिव्हरी जाल्या म्हणटरी तें आमकां मातशें लेस जाता आमगेलें. सो तें आयन कंटिन्यू 6 months तरी दवरपा पडटा ह्यो टॅबलेट्सो आयनाच्यो, विटामिनाच्यो आनी कॅल्शियमाच्यो. कित्याक आमगे बॉडी मातशें सफिशंट